तुमचो भुरगो न्ही आनी तुमचो भुरग्याक समजा कितें जातलें तेन्नाच तुमी करतले। तुमकां मात दुसऱ्याचें दूख लागना। 21 वर्सांचो हाता तोंडा कडेन आयिल्लो भुरगो ताणें गमयलो। आमकां सगळ्यांचे त्या दिसाचे म्हणजे न्यू इयराक कोणाक विश सुद्दां करपाक जमलें ना आनी तुवें अजून त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर कांय एक्शन घेवना। आनी आतां सगळे वटेन आपल्याचेर एक प्रेशर येता असो पळोवन तूं कित्याक कितें उलयता आनी तूं स्टेटमेंट्स करता आनी तूं सगळे आरोप जे आसा ते मनोहर भाईंचेर घालता। हाचेर आमी सगळीं जाणां निशेध करता। दुसरें तुमचें एक स्टेटमेंट आसा की तूं सांगता आपूण 2027 पळोवया इलेक्शनाक यो आपल्याक फेस कर। कित्याक 2027? तुवें बरी कामां केल्या। मनोहर भाईन जर तर 25 वर्सां सगळ्या लोकांक त्रास केल्ले। आतां दी रिजायन। तुका कोणें नाका म्हणल्यार रिजायन दिवपाक। दी रिजायन। आतां करया इलेक्शन। पळोवया तुजें कितलें हें आसा तें। 2027 कित्याक लोकसभे बरोबर परत एक इलेक्शन जावनी पणजे। ही आमची तुका सगळ्यांची चॅलेंज आसा। परत एकदा हे सगळे हातूंतल्यान हांव आमचो सगळ्यांचो मनोहर भाईंचेर जी विधानां केल्या ते विधानांच्या खातीर हांव सगळ्यांच्या वतीन ह्या आमदाराचो निशेध करता।